नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचे स्वागत आसा. आज एक अत्यंत म्हत्वाचो विशय घेवन आमी तुमच्या समोर येता, जो आज नॅशनल लेवलचो इश्यू अशा पद्दतीन पळयलो वयता, आनी तो म्हणजे SIRचो विशय, स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन. त्याच बरोबर तेका संलग्न आसलेलो दुसरो विशय म्हणजे वोट चोरीचो विशय, आणि तिसरो विशय म्हणजे आज केंद्रीय निवडणूक आयोगाचेर जावपी गंभीर स्वरूपाचे आरोप. हे तिनूय जर आमी विशय क्लब केले जाल्यार तितूनसून एक गोष्ट समोर येता, ती म्हणजे ह्या देशातली डेमोक्रेटीक सिस्टम, ह्या देशाची घटना, ह्या देशातल्या लोकांचे अधिकार हे खंय तरी ताका तडो वचपाक लागला काय कितें, खंय तरी हे विशय तिनूय आसा ते धोक्यान येयल्या काय कितें. आनी हे विचार करपाची पाळी आज कित्याक येयली, तर ज्या पद्दतीन देशभरान इलेक्शन कमिशनाच्या विरोधान बोवाळ चल्लेलो आसा, केंद्र सरकाराच्या विरोधान बोवाळ चल्लेलो आसा, EVM आनी वोट चोरी हो विशय प्रचंडपणान गाजपाक लागलेलो आसा, तेका लागून हे सगळे विशयांचेर आज लक्ष केंद्रीत जाल्लें आसा. आज देशभरान SIR चालू आसा, स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन, विशेष सखोल आढावो. आनी तो खंयचो वोटर लिस्ट आसा पळय, ताचो विशेष सखोल आढावो घेवपाची एक प्रक्रिया सुरू जाल्ली आसा. पण हांगासर विचार करपा सारकी गजाल आसा की अशें कितें जालें की आज अचानकपणान निवडणूक आयोगाक मतदार यादीचो सखोल आढावो घेवपाची पाळी आयली. ह्या देशान अशें कितें जालें, खंयची मोठी आपत्ती येयली किंवा एखादो भुकंप जालो आनी गांवच्या गांव सगळे नश्ट जावन गेले, लाखो लोक मेले भितून, अशें कितें तरी जालें. मागीर स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन हें करपाची पाळी आयली कित्याक. हालींच बिहारचें इलेक्शन जालें, आनी बिहारचें इलेक्शन जाल्याच्या नंतर ताचो रिजल्ट लागल्याच्या नंतर कांय दीस आमी ह्या विशयाचेर उलोवपाक लागून रावले. कित्याक लागून, तर अनेक गोश्टी भितूनसून स्पश्ट जावपाच्यो आसल्यो. लोकांचे जे आरोप जाता पळय ताका कांय पुरावे आसा काय कितें, सबळ पुरावो आसा काय कितें, लोक आरोप करता तितून तथ्य आसा काय कितें, हें पळोवपाक लागून आमी कांय टायम रावले. पण आज जेन्ना आमी पळयलें तेन्ना पुराव्याचेर पुरावे भायर सरोंक लागले. पुरावेच न्ही, इलेक्शन कमिशनाची लक्तरां भायर सरपाक लागली. अशी स्थिती आज निर्माण जाली. बिहारचें इलेक्शन जालें. बिहारच्या इलेक्शना पयलीं SIR सुरू जालो, मतदार यादीचो आढावो सुरू जालो, आनी भितूनसून सादारणपणे 65 लाख मतां डिलीट जाली. 65 लाख मतदारांक मतदार यादींसून काडून उडयले. एका टायमार 65 लाख मतदार भायर पडूं शकता काय कितें, हो पयलो विशय आसा हांगासर. आनी ते भायर पडले जाल्यार ते कित्याक लागून भायर पडले. लाखो लोकांक इलेक्शन कमिशनान मृत घोशीत केले. लाखो लोकांचे पत्ते सापडना म्हणा किंवा ते खंय तरी दुसरे कडेन गेल्या म्हणा, अशी अनेक कारणां दाखोवन एकूणच 65 लाख मतदारांक मतदार यादींसून काडले. हे काडिना बरोबर बिहारच्या लोकां मदीं मोठो बोवाळ सुरू जालो की आमकां मतदार यादींसून भायर उडयले. विरोधी पक्ष आसलेल्या काँग्रेस पक्षान खूब बोवाळ सुरू केलो. त्याच बरोबर काँग्रेसी बरोबरच अन्य RJD आसूं किंवा बाकीचे सगळे पक्ष आसूं, तांच्यांनी मोठे आरोप, गंभीर स्वरूपाचे आरोप सुरू केले. इलेक्शन कमिशन खंय तरी लोकांचे अधिकार काडून घेता, मतदाना पासून लोकांक वंचीत दवरता, असो एक व्हडलो आरोप जावपाक लागलो. आनी त्या आरोपांतले तथ्य सोदून काडपाक लागून ताच्या नंतर सगळी प्रक्रिया सुरू जावपाक लागली. जेन्ना 65 लाख मतदारांची नांवां मतदार यादींसून काडली गेली, हे प्रकरण सुप्रीम कोर्टान गेलें. प्रकरण सुप्रीम कोर्टान गेल्याच्या नंतर कोर्टान आदेश दिलो की सगळीं नांवां पब्लीश करात म्हणून. पण पब्लीश करून हो गुंतो सुटलो काय कितें, हो विशय मोकळो जालो काय कितें. पब्लीश करा म्हणून आदेश दिवन हो मुद्दो सुटोंक ना. जर ती सगळीं नांवां जर परत आयिल्ली किंवा जे लोक जिवंत आसा तेंची नांवां जर सगळीं आयिल्लीं न्ही जाल्यार खंय तरी लोकांक पडटलें आसलें की हो मुद्दो सुटलो म्हणून. आतां आनी एक विशय आसा हितून, जांकां मृत घोशीत केल्ले पळय ते लोक आपले ID प्रूफ, आपले डॉक्युमेंट सगळे घेतले आनी कोर्टा समोर गेले. तांच्यांनी पुरावे सयत दाखयले की आमी लोक जिवंत आसा आनी आमकां इलेक्शन कमिशनान मृत घोशीत केलें. प्रचंड मोठो गुन्हो. मागीर त्या गुन्ह्याचेर
न्याय वेवस्थेन कितें केलें काय जावंक ना. हे लोक आसा पळय ते ठरावीक कांय लोकांक परत संदी मेळ्ळ्या आसतली, पण 65 लाख लोकांची मतां हांगासून डिलीट जाली हें वास्तव आसलें. बरें, हो आढावो जो घेतलो आमी हेंय धरुया की आढावो घेतलो कित्याक लागून इलेक्शन कमिशनान कितें तरी करूंक जाय आसलें भितर म्हणून. जें कितें वास्तव आसा, जें कितें सत्य आसा पळय तें घेवंक जाय आसलें. आनी सदांच आमी पळयता इलेक्शन कमिशन सदांच सांगता खंयच्याय राज्याची निवडणूक जावच्या पयलीं बरी एक व्हडली प्रेस कॉन्फरन्स जाता आनी थंयसर सांगलें वयता की फ्री एंड फेर पद्दतीचें इलेक्शन कंडक्ट करपाक लागून आमी सगळ्या प्रकारची यंत्रणा उबी केल्ली आसा. लाखो कोटी रुपया हांगासर आमी खर्च करता. लोकांक मतदानाचो हक्क गावूंक जाय तेका लागून आमी जागृती करता आनी ताचेर आमी अमूक अमूक पयशे खर्च करता. हें सगळें सांगलें वयता. मागीर खरोखर हें इलेक्शन फ्री एंड फेर पद्दतीन जाता काय कितें? बिहारच्या इलेक्शनाचो जर मुद्दो आमी घेतलो तें आतां ज्वलंत उदाहरण आसा आतांचें. हाज्या पयलीं जाल्लें आसा. हरियाणा इलेक्शन जालें, 60 लाख मतां हरियाणा इलेक्शनाक वाडली. प्रचंड मोठो बोवाळ जालो, पण काय जालें ना. सरकारां स्थापन जालीं. खंयसरच कोणीच ताची दखल घेतली ना. ताच्या नंतर दिल्ली इलेक्शन जालें. परत एकदा तोच बोवाळ जालो की वोट चोरी जाता म्हणून, तरी ताची दखल घेतली गेली ना. ताच्या नंतर महाराष्ट्रा इलेक्शन जालें आनी महाराष्ट्रा इलेक्शनाक तरी इतको बोवाळ जालो आनी निकाल आसा ते असले खंयच्या खंय पावले की लोकांनी, विरोधी पक्षांनी आनी विरोधातल्या अनेक नेत्यांनी किंवा इंटलेक्च्युअल लोक आसात, बुद्धिजीवी लोक आसात, तांच्यांनी गंभीर स्वरुपाचे आरोप इलेक्शन कमिशनाचेर केले आनी विशेष करून चीफ इलेक्शन कमिशनर ज्ञानेश कुमार हाचेर प्रचंड प्रमाणान टिका जाली. ताचेर प्रचंड प्रमाणान आरोप जाले. आरोप जेन्ना जाता, देशभरांतल्या जनते कडसून आरोप जाता पळय, तितून कितें ना कितें तथ्य आसूंक जाय. बेश्टेच काय आरोप जावचे ना. आतां आमी जेन्ना बिहार इलेक्शनाचो आत्ताचो मुद्दो जेन्ना घेता तेन्ना 65 लाख मतां मतदार यादींसून डिलीट जाता. ताच्या नंतर मतदार यादी जेन्ना आमी पळयता त्या टायमार एका एका घर नंबराचेर 150 मतदार. म्हणजे अशीं खंयचीं घरां? ते 500 रुमांचे राजवाडे गाय न्हू, इतके लोक थंयसर रावपाक. पूण हे लोक म्हणजे आमी जेन्ना विचार करता पळय हें घडोवन येता कशें आनी हें कित्याक लागून केलें वयता. देवूळ आसा तेजेरूय घर नंबर दाखयलो वयता, तेजेरूय 80-85 लोक थंय रावता हेंय दाखयलें वयता. ताच्या नंतर एकूच फोटो, एकाच महिलेचो फोटो आनी तिच्या नांवार कितकेशे कडेन वोटींग. त्याच बरोबर युपेचे लोक येतात, बिहाराक येता आनी वोटींग करतात. हें सगळें जेन्ना आमी पळयता पळय न्ही तेन्ना संशयाक वाव आसता की हें नेमकें चल्लां तें कितें म्हणून. इलेक्शन कमिशनर अशा प्रकारचे निर्णय घेवं शकता काय कितें? आनी हें सगळें जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना एक खंय तरी मनाक दिसता, प्रत्येकाक दिसता की हांगासर खंय तरी गफलत चालू आसा. खंयच्या तरी राजकीय पक्षाक एक फायदो मेळोवन दिवपाक लागून इलेक्शन कमिशन आसा पळय तें सगळें पणाक लायता. हाच्या पयलीं EVMांच्यान इलेक्ट्रीक वोटींग मशीन आसा पळय तितूनसून वोट चोरी जाता अशा प्रकारचो आरोप जावंक लागलो. EVM टेम्पर केलें वयता, EVM उखलून व्हेली वयता आनी हें स्पश्टपणान दिसून येयलां. EVM आसा पळय ती इलेक्शन कमिशनाची मालमत्ता. EVM हो व्हडलो दस्तावेज, हो सुरक्षीत आसूंक जाय. पण EVM हॉटेलांत पावूंक लागली. EVM खंय तरी पुलाच्या खांब्यापणां उडयल्ली दिसूंक लागली. EVM खंयच्या तरी खासदारांच्या घरांत सापडूंक लागली. मागीर इलेक्शन कमिशनाची विश्वासार्हता उरतली ती खंयची? आनी खंयच्या आदाराचेर आमी सांगतले की इलेक्शन कमिशन आसा पळय ते फ्री एंड फेर पद्दतीचें इलेक्शन घेता हें आमी खंयच्या आदाराचेर सांगतले? अशे अनेक मुद्दे आतां समोर येवंक लागले आनी इलेक्शन कमिशनाचेर गंभीर स्वरुपाचे आरोप जावपाक लागले. आतां अन्य लोक आरोप करता पळय तेन्ना ताचेर एक वाव आसता, संशय घेवपाक एक वाव आसता, खंय तरी आदार आसता की कदाचित हो आरोप चुकीचो आसूं शकता किंवा सगळेच आरोप बरोबर ना, कांय आरोप चुकीचे आसूं शकता. हें आमी मान्य करता. पण ताच्या फुडें वचून जेन्ना स्वता चीफ इलेक्शन कमिशनर क्लॅरिफाय करपाक येता त्या टायमार आमकां दिसता की हें नेमकें चल्लां तें कितें. चीफ इलेक्शन कमिशनर ज्ञानेश कुमार हांच्यांनी 0 घर नंबराच्या संदर्भात क्लॅरिफाय केलें की 0 घर नंबरूय आसता म्हणून. आतां 0 व्हॅल्यू आसता हें आमी पयले फावट आयकलें.
स्कुलान वयपा पासून ते आज पर्यंत हे केन्नाच शिकयलें गेलें ना की एक सिंगल झिरो आसात किंवा 1000 झिरो आसात एकी कडेन जाल्यार ताका व्हॅल्यू आसा हें खंयसरूच कोणीच शिकोवंक ना. तो झिरो आंकड्याच्या नंतर येतलो. एक आंकड्याच्या नंतर झिरो येयलो जाल्यार ते 10 जातले आनी एक आंकड्याच्या नंतर 3 झिरो येयले समजा जाल्यार ते 1000 जातले आनी तेन्ना त्या झिरोक व्हॅल्यू येतली. पण इलेक्शन कमिशनर जर सांगता की झिरो घर नंबर आसता म्हणून आनी जेंचे घरूच ना पळय तेजो झिरो घर नंबर म्हणून सांगता पळय, तेन्ना मागीर आमी कितें समजपाचें? म्हणजे शिक्षीत लोक आज आमकां कितें सांगूंक सोदता काय म्हणून. ज्ञानेश कुमार गांव अशिक्षीत न्ही, शिक्षीत म्हणूनच तांकां इतक्या उच्च पदाचेर बसयल्ले आसा. आनी जेन्ना उच्च पदाचेर बसलेले व्यक्ती अशा प्रकारच्यो गोश्टी सांगूंक लागता पळय तेन्ना दिसता की हें खंयच्या दिशेन चल्लेलें आसा सगळें काय म्हणून. आमी बारकायेन पळयता, इलेक्शनां जाता, गंभीर स्वरुपाचे आरोप जाता, पुरावे समोर येता, पूण फुडें कांयच जायना. सरकारां स्थापन जाता आनी बेमालूमपणान प्रशासन चलोवपाक लागता. त्या टायमार हांगासर आनी एक मुद्दो उपस्थित जाता, न्याय वेवस्था कितें करता काय म्हणून. आमी अनेक फावटी पळयता डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशन आहा पळय, अपात्रता याचिका, त्यो याचिका कोर्टान वयतात. टेन्युअर सोंपलो तरी ताचो निकाल लागना. मागीर हाचो अर्थ कितें? राजकीय समीकरणां जेन्ना आमी सगळीं पळयतात आनी राजकारणाचेर जेन्ना उलयतात पळय तेन्ना हे सगळे मुद्दे आसा पळय ते चर्चेक येतात हांगासर. हे एकूणच जी राजकीय प्रणाली चालू आसा किंवा निवडणूक प्रणाली जी चालू आसा तितूनसून एक गोष्ट स्पश्ट जाता, आयज डेमोक्रेटीक सिस्टम आसा ती धोक्यान येयल्ली आसा. ह्या देशाचें कॉन्स्टिट्यूशन आसा तें धोक्यान येयल्लें आसा. ह्या देशांतल्या लोकांचे अधिकार आसा पळय ते अबादीत ना, तांकां खंय तरी बाधा पावता. अरे एखाद्या मनशाचो मताचो अधिकार नाकारपाचो अधिकार तुका दिलो कोणी? जर 6.5 लाख मतदानाचे हक्क जर हिरावून घेतल्या तुम्ही जाल्यार तुम्ही कितें सांगूंक सोदता की ह्या देशाच्या 6.5 लाख नागरिकांक किंवा बिहारच्या 6.5 लाख नागरिकांक तुम्ही तांचो हक्क दिवंक ना, तो दिवंक ना, ताज्या फुडें वचून तो ह्या देशाचो मतदारूच ना हें तुमी स्पश्ट करता. तो जर मतदार ना जाल्यार तुमी ताका अशा हेजेर पावयतात की तो ह्या देशाचो नागरिकूय ना म्हणून. ही पदां आसता पळय ती सन्मानाची पदां आसता. आयज आमकां मुद्दम सांगचें कशें दिसता, माजी निवडणूक आयुक्त चीफ इलेक्शन कमिशनर TN शेषन तांच्यांनी ह्या इलेक्शन कमिशनाची गरिमा इतकी वयर पावयल्ली आसली की तांच्या बद्दल प्रचंड मोठो आदर ह्या देशांतल्या जनते मदीं निर्माण जालो. कारण कित्याक जे बेलगाम जाल्ले राजकीय पक्ष आसले, जे बेलगाम जाल्ले राजकारणी आसले पळय तांकां लगाम घालपाचें काम शेषन हांच्यांनी केल्लें आनी येदो व्हडलो सन्मान तांच्यांनी इलेक्शन कमिशनाक मेळोवन दिलो. आनी आयज कितें चल्लेलें आसा? राजीव कुमार येता ताचेर आरोप जातात, ज्ञानेश कुमार येता ताचेर आरोप जातात आनी खंयचे आरोप जाता? गंभीर स्वरुपाचे आरोप जाता. आनी अशे आरोप की इलेक्शन कमिशनाचे निर्णय ह्या देशाची डेमोक्रेसी काबार करपाक सुटला म्हणून, ह्या देशाची घटना काबार करपाक सुटल्या म्हणून आनी ह्या देशांतल्या लोकांचे अधिकार आसा पळय ते इलेक्शन कमिशन काबार करता म्हणून. इलेक्शन कमिशनर येतले आनी वयतले. जे लोक निवडूनच येवंक ना तांकां तुमी सत्ता दिता म्हणजे प्रचंड मोठो गुन्हो तुमी करता. लोकशाही प्रणालीन जो निवडून येयला पळय न्ही ताकाच शासन करपाचो अधिकार आसा. हांगासर निवडूनच येना. महाराष्ट्रांत तर अशे आरोप जाले की 79 आमदार जे आसा पळय ते निवडूनच येवंक ना अशा प्रकारचो आरोप विरोधकांनी केलो. इतकेंच न्ही तर कांय गोश्टी अश्यो फुडें येयल्यो जे उमेदवार इलेक्शनाक रावल्ले आसा तांकां ताज्या घरची मतां पडली ना, तांकां तांच्या लोकांची मतां पडली ना. इतकेंच न्ही जाल्यार ताका स्वताचें मतूय पडलें ना. म्हणजे ह्या लेवल पर्यंत ही किमया जावपाक लागली काय म्हणटा. आत्तां जाल्ल्या बिहारच्या इलेक्शनाक एका गांवांत त्या सगळ्या लोकांनी मिडिया समोर येवन सांगलें की आमी RJDक मतदान केल्लें, आमी दुसऱ्या कोणाक मतांच मारूंक ना, पण एकूय मत तांच्या RJDक पडोवंक ना. मागीर हें नेमकें चल्लां तें कितें? इलेक्शन कमिशन आपणाक जाय ते पद्दतीन वागतलें. इलेक्शन कमिशनाक ह्या देशांतले कायदे मान्य ना, तांकां बंधनकारक ना, हें ते कॉन्स्टिट्यूशन मानिना, ते लोकांचे अधिकार मानिना, तांकां लोकशाही प्रणाली मान्य ना काय कितें? आनी हे जेन्ना आमी विचार करता पळय
तेन्ना ताकाय आनी एक मुद्दो आसा आनी तो मुद्दो आमी खंयचो सांगता. 2023 पार्लमेंटान एक बील हाडलें आनी तें संमत केलें. तें बील हाडच्या पयलीं 141 खासदारांक पार्लमेंटाच्यान निलंबीत करून भायर हाडले, तांकां भायर घातले आनी हें बील पास केलें. आनी तें बील खंयचें 16 CEC एंड EC बील. जें बील सांगता की चीफ इलेक्शन कमिशनर आसा पळय ताचेर सेशन कोर्ट आसूं नी, हाय कोर्ट आसूं नी, सुप्रीम कोर्ट आसूं नी, हांकां ताचेर केस चलोवपाचो अधिकार ना. ताज्या फुडें वचोन राष्ट्रपतीक सुद्दां ह्या मॅटरान इंटरफियर करपाचो अधिकार ना. म्हणजे नेमकें कितें चल्लां हें? एखादो एक इलेक्शन कमिशनर 2 वर्सांक लागून येतलो, 3 वर्सांक लागून येतलो, ताका लागून तुमी कायदोच बदलतले आनी असो कायदो बदलतले की ताका सर्वोच्च स्थानार व्हरून दवरतले. तो ह्या देशांतल्या सुप्रीम कोर्टा पेक्षा मोठो, ह्या देशांतल्या लोकशाही पेक्षा मोठो, किंवा ह्या देशाच्या संविधाना पेक्षा तो मोठो, हे तुमी ठरयतले? हांगा सत्तेर रावपाक कायम कोण येवंक ना. 70 वर्सां काँग्रेस सत्तेन आसली पण ते कायम येवंक नासले. आज भारतीय जनता पार्टीची सत्ता आसा, भारतीय जनता पार्टी कायम येवंक ना. कायम रावपाक कोण येवंक ना हांगासर न्ही. किंवा बाकीचे फाल्यां अनेक मध्यंतराच्या काळान अनेक पक्षांनी आपापली सरकारां स्थापन केली पण ते कायम न्ही. पण सत्तेच्या मोहापायी किंवा सत्ता आमच्या कडेन उरोवंक जाय म्हणून ह्या देशाचें कॉन्स्टिट्यूशन काबार करपाक वचूंक जायना, ह्या देशाची डेमोक्रेटीक सिस्टम काबार करपाक वचूंक जायना. हांगा विशय आसा पळय तो वोट चोरीचो विशय. इलेक्शन कमिशनाचेर पयले फावट अशा प्रकारचे गंभीर आरोप जावंक लागले की इलेक्शन कमिशनूच वोट चोरी करता म्हणून. आनी हे वोट चोरीक मुख्य निवडणूक आयुक्त सहकार्य करता अशा प्रकारचे आरोप जावंक लागले. मागीर ह्या देशाची गरिमा जी आसा पळय ती कितें उरली? इलेक्शन कमिशन किंवा इलेक्शन निवडणूक प्रणाली जी आसा पळय न्ही ती लोकशाही प्रणाली आसा पळय तिचो गाभो आसा आनी तोच जर आमी हालोवंक लागले जाल्यार लोकशाही मागीर खंयची उरतली. आनी इलेक्शन कमिशनाचेरूच जर आरोप जावंक लागले वोट चोरीचे, बरें ही वोट चोरी कोणाक लागून करता? इलेक्शन कमिशनांतले अधिकारी आसात ते काय इलेक्शन लडयना, ज्ञानेश कुमार काय स्वता इलेक्शन लडयना, मागीर कोणाक लागून केली वयता? म्हणजे खंय तरी एका पक्षाक सत्तेर हाडपाक लागून इलेक्शन कमिशन ह्या देशांतली लोकशाही काबार करता, ह्या देशाची घटना काबार करता आनी सगळ्यान व्हडलें म्हणजे ह्या देशांतल्या लोकांचे अधिकार काबार करता. एक जाणा जावंक जाय आमी, ह्या देशाची घटना जी ठरयल्ली आसा किंवा ह्या देशाची लोकशाही जी ठरलेली आसा पळय ती मनशाक केंद्रस्थानी दवरूनच ठरयल्ली आसा. मनशाक लागून ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा पळय त्यो तयार केल्ल्यो आसा. हे सगळे कायदे कानून आसा पळय ते मनशाक लागून तयार केल्ले आसा. लोकशाही प्रणाली आसा पळय तीच मुळात तीच जो एक विचार आसा पळय ती संकल्पना आसा पळय ती मनशाक नजरे समोरूच दवरून केल्ली आसा आनी त्या मनशाचे अधिकारूच तुमी उडयता मतदानाचे. म्हणजे जी सर्वोच्च प्रणाली आसा इलेक्शन प्रणाली ती तुमी काबार करतात आनी ताका धक्को दितात. गंभीर स्वरुपाचो गुन्हो आसा हो. सगळ्या बाबतींत जर आमी विचार केलो देशद्रोह न्ही ताच्या पेक्षा व्हडलो गुन्हो जाता तो. देशाच्या विरोधान समजा एक कृत्य केल्यार देशद्रोह जाता, मागीर मनशाच्या अधिकाराच्या विरोधान तुमी कृत्य केल्लें आसा, ह्या देशाच्या घटनेच्या विरोधान तुमी कृत्य केल्लें आसा, मागीर हाचेर खंयचे खंयचे गुन्हे तुमचेर नोंद जावंक जाय. पूण आज आमी एकूच सांगता, इलेक्शन कमिशन आसा पळय किंवा इलेक्शन कमिशनर, चीफ इलेक्शन कमिशनर हो थोड्या काळाक लागून येतलो आनी वयतलो. म्हणून ताणें अश्यो खंयच्योच गोश्टी करूंक जायना ज्यो गोश्टी ह्या देशाच्या भवितव्याक मारक ठरतल्यो, ह्या देशांतल्या लोकशाहीक मारक ठरतल्यो, ह्या देशाच्या घटनेक मारक ठरतल्यो आनी लोकांच्या अधिकाराक मारक ठरतल्यो. इलेक्शनां जातलीं आनी वयतलीं पण काळ सवकोंक जायना. काळ सवकालो न्ही जाल्यार ताचे गंभीर परिणाम देशांतल्या जनतेक भोगचे पडटा. ज्ञानेश कुमार जेचेर खूब मोठे आरोप जाता, वोट चोरीचे आरोप जावंक लागल्या, हो गंभीर गुन्हो आसा. असलो कलंक आज पर्यंत खंयच्याच मुख्य निवडणूक आयुक्ताचेर लागोंक नासलो जो कलंक ह्या देशांतल्या जनतेन मुख्य निवडणूक आयुक्ताचेर लायिल्लो आसा. SIR जें उद्दिश्ट आसा पळय तेंच मुळात खंय तरी संशयाक पात्र आसा. एका मनशाक 25-50 कडेन मतदान करपाचो अधिकार दिता. खंयसरलो वोटर येता, UPचो वोटर येता आनी बिहाराक मतदान करता. हें जें सुरू जालां पळय हें लोकशाहीक प्रचंड घातक आसा. आनी
आयज ह्या देशांतल्या जनतेन विचार करपाची गरज आसा, ह्या देशांतल्या युवकांक विचार करपाची गरज आसा की हो देश आज खंयच्या दिशेन आमी व्हरता हाचेर विचार करपाची गरज आसा. आमी आयजूय परत एकदां सांगूंक सोदता, इलेक्शन कमिशनान ह्या देशाची गरिमा आसा ती सांबाळची पडटली. ह्या देशाचें कॉन्स्टिट्यूशन आसा पळय तें आपणाक बंधनकारक आसा हें मान्य करचें पडटलें. ह्या देशाची डेमोक्रेटीक सिस्टम आसूनी, लोकांचे अधिकार आसूनी, हें आमकां बंधनकारक आसा. हें इलेक्शन कमिशनान मान्य करचें पडटलें आनी फुडें वयचें पडटलें. नाजाल्यार ह्या देशाचें भवितव्य आसा पळय तें काबार करपाक लागून इलेक्शन कमिशन कारणीभूत ठरता हो आरोप इलेक्शन कमिशनाचेर येतलो. आनी हें खापर आसा न्ही तें निवडणूक आयोग आनी मुख्य निवडणूक आयुक्त हांच्या माथ्यार हें फोडलें वयतलें. धन्यवाद.